येवकार, हांव गितेश गांवकार, RGP प्रेसिडेंट सावड्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी। आज व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणजे जो मायकल लोबो आहा हेणे आज आमच्या रेव्होल्युशनरी गर्ल्स पार्टीचेर एलिगेशन घातलेलें आसा, मनीस बरोवपाचें एलिगेशन घातलेलें आसा की आमी जे बिल्डर्स आहा तेंचे कडल्यान सेटींग करता आनी तेंचे कडल्यान पयशे घेवन खाता। हांव मायकल लोबोक चॅलेंज करता, तशेंच आमचे RGPचे मेंबर्स आहा ते मायकल लोबोक चॅलेंज करता। तशेंच जे कोण सांगता की आमी RGPचे मेंबर्स, रेव्होल्युशनरी गर्ल्स पार्टीचे मेंबर्स अशें मनोज सेटींग करता आनी बिल्डर्सा कडल्यान पयशे घेवन खाता, तुमकां आमी चॅलेंज करता की तुमी प्रूफ करून दाखोवचें। खंयचो जर आमचो पंच मेंबर आसा ना जाल्यार आमचो आमदार विलेज वर्कर आसा तसो मनोज परब हेंच्यांनी खंयच्याय बिल्डर्सा कडल्यान ₹1 घेतलेलो आसा ना जाल्यार सेटींग कसलें सेटींग केल्लें आसत जाल्यार तुमी प्रूफ करून दाखोवचें। आयज आमकां आमचे जे मनोज परब तसो विलेज वर्कर आहा तेंचेर आमकां पूर्णपणे विश्वास आहा की ते केन्ना सेटींग करपाना, केन्नाच करप्शन करपाना। आयज तेच जावन आमकां सांगता की जर कोणाक करप्शन ना जाल्यार सेटींग करपाचें आसा जाल्यार तुमी पार्टी सोडल्यार जाता म्हणून। आनी कसले जर स्टेप घेवपाचे आसा, कसले जर डिसिजन घेवपाचें आहा आमकां ते विचारल्या शिवाय आमचो डिस्कस केल्या शिवाय ते फुडें वचना। आनी जर अशें जर आशिल्लें, जर आमी जर करप्शन केल्लें, आयज आमचे वांगडा लोक आसपा नासलो, आमकां इतलो रिस्पेक्ट मेळचो नाशिल्लो। आनी दुसरें म्हटल्यार हांव मायकल लोबोक सांगूंक सोदतां की आयज जे आमचें माणकुलें गोंय आसा तें तुवें दिल्लीकारांक विचून काडलेलें आसा। आयज ज्या लोकांनी तुका निवडून काडलेलो, ज्या लोकांनी तुका वोट मारून इलेक्ट केल्लो आसा त्याच लोकांचेर आयज तूं केसी घालता, त्याच लोकांक आयज तूं फोंडान घालता। आनी आयज तुवें तुगे फॅमिलीन राजकारण करून, फॅमिली राज करून तुमी वयर सरलेले आहा। तुमी फुडल्या आपल्या पिळगेक सगळें करून दवरलेलें आसा। तुमी फुडल्या तशेंच तुमी आयज आमचें गोंय, माणकुलें गोंय आहा तें काबार करून उठलेलें आसा। आनी आयज आमी लोकांक सांगूंक सोदता की हे जे आयज जे बिल्डर्सा कडल्यान BJPचे जे लिडर्स आहा ते बिल्डर्सा कडल्यान पयशे घेतले आनी आतां इलेक्शनां येतले तुमकां ते पयसो वाडटले, 2000 वाडटले आनी परत तुमी परत तांकां इलेक्ट करून जाता परत हेंची दादागिरी जातले। सो आमी लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता की उठात, जागे जायात आनी आमचें माणकुलें गोंय वाचोवपाक फुडें सरात। देव बरें करूं।